मोगाळ बच्चा बच्ची नो आनी नेणटुल्यानो तुमच्या पदरा बंकलान बरोवचें पत्र आनी दिवचें व्हडलें बेसांव. वॉट्सॅपार हाय बाय म्हणूंक सलीज जाता तरी कागद बरोवचे त्रास कित्याक म्हूण विसारच्या पयलें सांगता. म्हाका कागद बरोवची खरोच चड वॉट्सॅपार बरयल्लें उराना म्हूण जाणा, देखून कागद बरयतां. हांव बरो आसा, कांय इल्लो पांय दूख पेंकाड दूख आसा, बाकी सगळें जिवीत बरें आसा. तुमी बरीं आसात म्हूण हांव जाणा. भलायकी सांबाळा हा. क्रिसमस लागीं येतना एक कागद बरया म्हूण जालें. एक विशय सांगूंक आसलो. ह्या पावटी घरा गर्दनेचो कटो करिनात, बिजी आसात, पुरा कामार आसात म्हूण मुन्नीन पोर फोनार म्हाका तुमच्या मुखारच सांगलें. तुमकां लजे घालचें नाका म्हूण हांव वगेस रावलो. रेडीमेड गोठो मेळटा हाण दवरया म्हूण तुमी ताका समाधान केल्लें हांवें आयकलें, पूण म्हाका समाधान जावना. भुरग्यांक तांच्या हातानच गर्दनेचो गोठो करोवची गरज आसा म्हणटा हांव. आमी आमच्या भावार्थाच्यो गजाली दोतोरणेच्या क्लासींत शिकोवच्या परस चड करून फेस्तां मुखांतर शिकोवंक जाता. गर्दनेचो गोठो करूंक कितें जाय तें हाण दिया. ती माती कालयतना, फातर हाडून गुडे करतना, उदकाचे वाळ करतना, बोकरे दवरतना, तेगा रायांक उबें करतना, जुजे मोरी आनी बाळोक जेजूक दवरतना सवलां खंडीत इसारतात. चापी दिया, सोसनिकायेन समजया. ती कितें करतात तें समजूंक प्रयत्न करतात. देवाचो पूत मुनीस सरलो मिस्तेर तांच्या तरण्या मतीर कसता. ही नेंगी सोंप्या रितीन शिकोवची दोतोर आमच्या भुरग्यां खातीर इतलेंय करिना तर कशें. रेडीमेड क्रिप सेट हाडन बावार्थी रेडीमेड जावन वेसो संदर्भ आमकां जाय गी. त्या शिवाय येदोळस क्रिसमस म्हळ्यार केक, सांता क्लॉज आनी माजा म्हूण भायली मार्केट पिंत्रावन आसा. क्रिसमस म्हळ्यार देव मनीस सरलो मिस्तेर. हाय जॅक केल्ल्या बरी दिसता. भुरग्यांक खंयचें दिता आनी कशें दिता म्हणलें सत्रायेन पारखून पळया. दुसरें विशेश कांय ना हा. मुन्नीन गर्दनेचो गोठो करचो व्हिडियो जरूर म्हाका धाडा. तुमचे पसत मागता मोग आसो. तुमचोच पदऱ्या बांदकर.